जेन्ना आमचे ग्रामस्थान एक आमच्या ग्रुप आहा शिरसागरांचो एक ग्रुप आहा त्या ग्रुपान ताणें एक असो व्हिडिओ घातलो की हांगा कोणें झाडां कापता म्हणून जेन्ना आमी हांगा पळोवंक गेले तेन्ना हे 84/5 हो सर्वे नंबर हेचो आनी हे सर्वे नंबरान जी सायल्याची झाडां आसा बाकी वनस्पती तशी वखदी झाडां पासून आहात आमी ती झाडां पळोवपाक गेली कशी जाल्यार थंय तो जो कॉन्ट्रॅक्ट जेन्ना घेतला झाडां कापपाचो तो म्हणटा आपणाक फॉरेस्टाचे सगळे आमचे कडेन ऑर्डर आसा पूण ती ऑर्डर तेंच्यांनी दाखयली आमकां पूण तातूंत एक अशें बरयल्लें आसा की बायोडायवर्सिटीक ती कॉपी मार्क केला म्हणून दिल्या पूण आमकां अजून कांय कॉपी मेळोंक ना 25 डिसेंबराक ती कॉपी तेंच्यांनी धाडलेली अशें म्हणून तेजेर मार्क केल्लें आसा आमकां कॉपी 25 तारीख दाखयता डिसेंबराची परमिशन ग्रांट केल्या ती तारीख दाखयता आनी आयज 27 तारीख जाली जानेवारी हय 27 तारीख जाली जानेवारीची तरी ते लेटर पावोंक ना आनी आमी ते 3 म्हयन्या पयलीं कंप्लेन दिल्लें की हांगा ही झाडां कापल्यार मागीर हांगा सगळो आमच्या निसर्गाक खूब इफेक्ट जातलो हांगा सगळ्यांच्यो बांयो आसात त्यो बांयांकूय त्रास जातलो तसो हे इतली झाडां बरी झाडां आसून ह्या झाडां खातीर हांगा निसर्ग बरो आसा आनी मेन म्हणल्यार हांगा ज्यो सायडीक ज्यो बांयो बी आसात तेंचेर बी खूब इफेक्ट जातलो आनी तसो बाकी लोकलिटीचेर खूब इफेक्ट जातलो म्हणून आमी तेजें एक कंप्लेन दिल्लें आनी आमी ते कंप्लेन 3 म्हयन्या पयलीं दिल्ले तेचेरूय अजून कांय एक्शन जावंक ना तशेंच आतां सांगपाचें म्हणल्यार बायोडायवर्सिटी कॉपी मार्क केला म्हणटा पूण मार्क केला म्हणटा ते आमकां अजून कांय मेळोंक ना आतां तेच्या सांगण्या प्रमाणे तो आपण म्हणल्यार 1 म्हयनो रावलो आनी 1 म्हयनो रावन कोणाचें ऑब्जेक्शन येवंक ना म्हणून आपण आतां हे आपलें काम चालू केलें कित्याक आपणाक म्हणटा टायम दिल्ली आसा 45 डेजा भितर आपण कापूंक जाय अशें दिल्लें आसा तरी आपण 1 म्हयनो रावला आनी आजून कोणाचें ऑब्जेक्शन येवंक ना म्हणून आपण ते कापपाक सुरवात केली ऑब्जेक्शन कोणाक येवंक ना म्हणजे आमचे कडेन ती लेटरूच पावूंक ना 25 तारखेक धाडलेले डिसेंबराक जाल्यार आमकां अजून ती कॉपी पावंक ना म्हणून आमी ऑब्जेक्शन कशें रेज करतले हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो कसो कितें हें चलता कांय कळना हे आमचे कंप्लेनां आसून सुद्दां तेजेर कितें तरी आमकां एक्शन दिना जावं कसलें जालें सांगना आनी डायरेक्टली अशें कापता आनी ते कांय कळना असल्यान आमचो असो गोंयचो आमकां सर्व निसर्ग आमचो काबार जातलो अशें दिसता म्हाका कितली झाडां आसा आतां ही कटिंग परमिशन तो म्हणटा तेच्या हेचे प्रमाणे म्हणटा तो 40 झाडांचे आपण परमिशन मागलेलें म्हणटा ताका ती ऑर्डर जाल्या थंय 20 झाडांची ऑर्डर जाल्या बाकी सगळे ते झाडां आहा ती आहा पण बाकीची झाडां आमची जी वखदी झाडां आहा तितून हांगा तिरफळ आसा जावं बाकीची झाडां वखदी झाडां तुका मदीं दिश्टी पडटा जावं आंबे आसात ते घोटींग म्हणटा तो झाड आसा ते घोटींग झाड आसा ही सगळी अशी बरी बरी झाडां भितर आसात तरी आसतना ते फॉरेस्टान तांकां परमिशन दिलां आनी म्हाज्या आयकण्या प्रमाणे तेंच्यांनी व्हडलो हांगा प्रोजेक्ट हाडपाक कितें तरी तितलो खबर ना पूण व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येवपाचो आसा ही झाडां कापून मागीर व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येवपाचो आसा सद्या हांगा शिरसाय इतले मेगा प्रोजेक्ट येयल्ले आसा तातूंत सगळ्या उदकाचो त्रास जाता रस्ते पासून हांगा एक 3 मिटराचे रस्ते आहा 3 मिटराच्या रस्त्यान हांगा गव्हर्मेंटान हांगा तांकां येदो व्हडलो प्रोजेक्ट कसो पास करून गेले कांय कळना शिरसाय गांवांत पयशे आमचे फक्त 3 मिटराचे रस्ते आसात आनी आमी ह्या आदी पासून ग्रामसभेनी सांगलेलें की हे रस्ते धाकटुले आसा 3 मिटर रस्ते आसा तुमी प्रोजेक्ट पास करूं नाकात जाल्यार आमचे पंचायत मेंबर आसा ते ग्रामसभा येनात सारखे आनी ते सांगता आमी काय खबर ना वयरसून परमिशन येता आतां हे वयरसून परमिशन म्हणजे खंयसून येता कांय कळना गोंयांत आतां इतले प्रोजेक्ट चलता प्रत्येक ग्रामसभेनी सांगता की आमकां हे तेचे हे ना वयरसून परमिशन येता हे वयरसून म्हणजे खंयसून हें आमकां कांय कळना म्हणजे सारकें गोंय हें नश्ट करपाचें हेचेर असं काय दिसता आमकां वयरसून परमिशन म्हणजे खंयचें काय कळना आमकां बरें